सो पहिली मॅच जाता मामलेदार पोंडा आणि एसबी डीवायएसपी पोंडा यांच्या भितर. कॅप्टन ऑफ एसबी डीवायएसपी पोंडा, कॅप्टन प्लीज सबमिट युअर प्लेइंग 11 लिस्ट. फायनल कॉल तुमका प्रत्येक मॅचीक मॅन ऑफ द मॅच असा. सो 12th मॅन कॉम बॉक्सान येवप गरजेचे. आणि उद्घाटनचा जोरकडेच आम्ही या 12व्या वर्षाच्या पहिल्या मॅचीक सुरुवात करता. पहिली मॅच जाता मामलेदार पोंडा आणि एसबी डीवायएसपी पोंडा यांच्या भितर. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. एक दुखीन टुर्नामेंटाक एकत्रीत जाता. आज म्हाका खूब खुशी जाता. 11 वर्सां कितलेशेच गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट जे फोंडेचे आसा तांणी भाग घेतले आनी अंदू तर म्हाका दिसता हायेस्ट गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट 26 टिमींग ह्या हातूंत भाग घेता. प्रत्येकाचें कर्तृत्व सिद्ध करपा खातीर प्रयत्न करता. एक बरी गजाल की अंत्रूज पत्रकार संघान हो टुर्नामेंट आयोजीत केल्या. ज्यो प्रत्येक डिपार्टमेंटाचे यंग तशेंच जाणटे जे प्लेयर आसा ते एकत्रीत जाता आनी प्रत्येक डिपार्टमेंटान जे प्लेयर आसा क्रिकेट खेळणारे ते एकत्रीत जाले कारणान तांची वळखूय वाडटा. नाजाल्यार एकामेकाक हे सरकारी कर्मचारी वळखना आनी तातूंतल्यान वेगवेगळ्यो गोश्टी कितें कितें जाता हें सांगपाची गरज ना. पूण हें भरीव अशें काम ह्या टुर्नामेंटाच्या माध्यमांतल्यान अंत्रूज पत्रकारिता करता हें पळोवन खरेंच मनाक खोस. आज ह्या दिसा हांव इतलेंच उलयतां की बऱ्यो गोश्टी अंत्रूज पत्रकार संघ ज्यो करतात त्यो तांणी फुडें चालू दवरच्यो. सदांच म्हजें सहकार्य तांकां आसतलें, आमच्या ट्रस्टाचें सहकार्य आसतलें आनी बऱ्यो गजाली जेन्ना मनीस करता तेन्ना केन्नाच आमी फाटीं पडना हें लक्षांत दवरपाक जाय. ओन्ली वी रिक्वायर्ड इज डिटर्मिनेशन आनी तें अंत्रूज पत्रकार संघा कडेन आसा. विल पावर आसा आनी ताचे फाटल्यान बाकीच्या लोकांचें योगदानूय आसा आनी बरे कार्यक्रम साजरे करता. त्या खातीर तांचें मना पासून अभिनंदन करता. ग्रावंड जेन्ना बरो आसता तेन्ना एक एक गोश्टी सादरीकरणां एकदम इजी जाता आनी तशेंच आमच्या फोंडा म्हालांत जाला. आमचो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जो आसा ताजेर जो ग्रावंड आसा कित्येक वर्सां ह्या ग्रावंडार आमी स्वता खेळटाले. हांव 8वी आसतना ह्या ग्रावंडार खेळपाक गेल्लो आनी म्हाका अभिमान आसा. त्या नंतर हो एक्वायर जालो आनी त्या नंतर बरो ग्रावंड जालो. 8वी आल्मेडा हायस्कुलान सबंद गोंयांत आमी गोवा लेवलार जे स्कूल टुर्नामेंट जाताले तातूंत आमी जैतिवंत जाले. आमी त्या वेळार डॉन बॉस्को हायस्कूल पणजी हांकां मारले आनी सबंद गोंयांत आल्मेडा हायस्कूल जैतिवंत जाले. त्या टिमींत 1972-73 हांव आशिल्लो आनी ताजें मोठेपण म्हाका ह्या ग्रावंडार खेळून मेळ्ळां. आनी त्या शिवाय बांदोरा युथार जेन्ना हांव खेळपाक लागलो तेन्ना पसून हांवें फाटल्यान पळोवना. मागीर चौगुले कॉलेजींत युनिवर्सिटी लेवल पर्यंत आमी खेळ्ळे. त्या वेळार हें नाशिल्लें, आमची रणजी नाशिल्लो, त्या खातीर आमी मुखार वचूं शकले ना. तो कांय गोश्ट न्हय पूण क्रिकेट ह्या संबंदीत शब्दांत सदांच म्हजें फाटबळ आसा आनी त्या शब्दान म्हाका फाटबळ दिलें. सबंद गोंयांत आज जर लोक म्हाका वळखता आसत 1999 पयलीं आमदार जावचे पयलीं तर क्रिकेटी खातीर वळखता.